नमस्कार येवकार गोवा टू नाईट सुयश गावणेकर सविस्तर खबर आदी हेडलाइन्स करासवाड्यार आकय छत्रपती शिवाजीच्या पुतळ्याची विटंबना आरोपीक 7 दिसां भितर धरात थळाव्यांची डेडलाईन मुख्यमंत्री म्हणटा शांतिकाय इबाडपाचो प्लान नवो शिवाजी बसयलो सरकारी कामाक जोती जोरोवची पडटा कुडचड्यार जनता दरबारांत लोकांचो आवाज पेडणे उलयतल्यांचे मायक काढून घेवपाचे प्रकार आवाज दाबता जाल्यार दरबार कित्याक लोकांचो प्रस्न केंद्राची ग्रामीण मित्र स्कीम गोंयांतय चाली मुख्यमंत्री केंद्रीय मंत्री श्रीपादान केलें उक्तावण केंद्र राज्य सरकाराच्यो स्किमी प्रत्येका मेरेन पावोवंक ग्रामीण मित्र स्वतंत्रताय दिसाच्या आदल्या दिसा फाळणीच्यो काळ्यो यादी लाखांनी बिगर मुस्लिमांची जाल्ली हत्या छळ कत्तलीचो देशभरांत गोंयांतय निषेध जागृती रॅली प्रदर्शनां बोमांतलीं देवळां मोडपाच्या सोडात हात लेगीत लावचे ना म्हणटा PWD मंत्री काब्राल मिडिया खातीर भोमा रस्तो रुंदीकरणाचो 3D प्रेझेंटेशन जाय जाल्यार भोमा पंचायतीकय खंय दाखयता RP 2021चे प्रक्रियेत शेकड्यांनी त्रुटी प्रायव्हेट सुवाती नॅचरल कव्हरांत झोन बदलतना सायट इन्स्पेक्शनाच केली ना SLCन लोकांक पोताक धरिल्ले ना TCPचो रिपोर्ट मथुरातलो श्रीकृष्ण जन्मभूमी जमीन मालकी हक्काचो वाद सुप्रीम कोर्टात श्रीकृष्ण जन्मभूमी ट्रस्टाचो 13.5 एकर जमनीचेर दावो शाही ईदगाह कडचे जमनीचोय आस्पाव ट्रस्ट मागता ASI सर्वे स्क्रीनिंग करून कॅन्सराचेर उपाय सुरू करपी गोंय पयलें मुख्यमंत्र्याचो दावो GMCत IVF सेंटर उक्तें GMCत IVF ट्रीटमेंट फ्री कॅन्सर ट्रीटमेंटाक 50 नर्सींक टाटांत ट्रेनिंग शिरोड्या साखरवार रस्त्यार बालरथाक एक्सिडेंट ड्रायव्हर हेल्पर आनी 5 भुरग्यांक मार ड्रायव्हर आनी एक भुरगो चड मार लागिल्ल्यान हॉस्पिशियोंत एडमीट हेल्पर शिरोड्या एडमीट करासवाड्यार आकय छत्रपती शिवाजीच्या पुतळ्याची विटंबना केल्ल्यान वाठारांत तणाव दोशींक 7 दिसां भितर धरात म्हूण थळाव्यांची पुलिसेक डेडलायन मुख्यमंत्री म्हणटा राज्यांतली शांतिकाय इबाडपाक हो कोणाचो तरी ठरोवन प्लान आरोपीक सोदपाचो यत्न चल्ला मजगतीं शिवप्रेमींनी थंय नवो पुतळो बसयलो मंत्री फळदेसाई सुवातेर वचून आयलो करासवाड्या आकय छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या पुतळ्याची कोणे तरी विटंबना केली प्रकार लक्षात येताच थंय शिवप्रेमी आणि पोलीस जमले आम्ही आता सगळ्या आमचे शिवप्रेमी सगळ्यांक कॉल केलो आसा सगळ्यांनी कॉल केल्ले आसा आमकां पुलीस येयल्ले आसा आनी हांगा इन्व्हेस्टिगेशन जातलें आमकां आता पळय कॅमेरा आसा 2 कॅमेराचेर आमचे हे जातलें तर म्हाका अशें दिसता कोणाचे धारिश्ट जाले की छत्रपती महाराजांच्या मुर्तेक हात लावपाचे आणि कोणी हे समजू नये की महाराजांचे हे प्रेम थांबचे ना हे मुर्तीचे विडंबना करून पंचनामा करून आरोपीचो सोद घेवपाचो यत्न केंद्रीय मंत्री खासदार भाऊय सुवातेर पावलो आमी आज दक्ष रावचे पडटले ही घटना या देशाच्या संस्कृतीचेर आघात आसा त्या देशाच्या एकतेचेर आघात आसा आणि हो आघात जर अशें करपाची संदी बरोबर जर केली जाल्यार निश्चितपणे आमकां आमचो सगळ्यांचो अपमान आसा आणि म्हणून सगळ्यांनी जागृत रावचे आणि ह्यो समाज विरोधी देश विरोधी घटना हे हाडपाक आपलें योगदान सगळ्यांनी दिवचें हांव परत एकदा सगळ्यांक मुख्यमंत्र्यान प्रतिक्रिया दिली राज्यांतली पीस ताका डिस्टर्ब करपाचें आसा म्हणून हो प्रकार करता अशें म्हाका दिसता साजे शिवप्रेमींनी थंय छत्रपती शिवाजी महाराजाचो नवो पुतळो बसयलो पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसायूय सुवातेर वचून आयलो whether you take it as my appeal, whether you take it my request, and whether you take it my warning,
प्लीज अँड प्लीज डोंट इन्स्टिगेट पीपल, डोंट प्रोवोक पीपल. हाच्या फाटल्यान शिवाजी महाराज तुमचो देव काय कोण हे सगळें म्हाका मॅसेजीस येता की तो तुज्या स्वप्नान आयला काय म्हणून. अशा प्रकारचे चितावपाचे प्रयत्न करनाकात. दोन धर्मा मदीं अशी फूट घालून ही फाळणी जावपाक जायना. आमी देशाची फाळणी पळयली आसा. ज्या सायडीन पाकिस्तान जालें, ज्या सायडीन मुस्लीम गेले, एक सायडीन हिंदू आयले, हिंदुस्तान जालें. आमकां असली फाळणी गोंयान भितर नाका. आतां पर्यंत आमी पिसफूल रावले आसात, पिसफूल रावया. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फडते आनी सौरभ शिरोडकार. दुसरो जनता दरबार कुडचड्यार आनी पेडण्यां. सरकारी कामाक जोतीं जोरोवची पडटात. कुडचड्यार मंत्री रोहना मुखार कागाळी. हाजीर अधिकारी एकामेकांक बोटां दाखोवन मेखळे. तेवटेन पेडण्यां माविना मुखार नोकऱ्यांचो इशू. एकार एक प्रकल्प येतात, नोकऱ्यो भलत्यांकच, लोकांचो आवाज. उलयतल्यांचे मायक काडून घेवपाचो प्रकार. लोक म्हणटा आवाज दाबतात जाल्यार दरबार कित्याक? लोकांचे इशू तेच. सरकारी कामांक जोती झरोवची पडटात म्हूण कुडचड्या लोकांची मंत्री रोहन खंवटे मुखार कागाळ. लोकांच्या इशूचेर अधिकाऱ्यांचे जनता दरबारात एकामेकाक बोटां दाखोवपाचे प्रकार. जे विषय आमकां आतां नोंदणी जाल्या, जो मनीस हांगा सांगचोच ना आनी भायर उलयतलो जाल्यार आमी कांय सांगूंक शकना. बट जे हांगा विशय लोकांनी नोंदणी केल्या ताजेर 100% एक्शनेबल पॉयंट जातले. जे आज जाला ताजे मिनिट्स ऑफ मिटींग अलॉंग विथ एक्शन टेकन रिपोर्ट, जे प्रोपोज्ड एक्शन आसतलो तो डेप्युटी कलेक्टर अलॉंग विथ कलेक्टर बसून दे विल गिव अस दिस थिंग. ते वटेन पेडण्या जनता दरबारात मोविन गुदिनो मुखार नोकऱ्यांचे इशू. तालुक्यात एका फाटोफाट एक प्रकल्प येतात. नोकऱ्यो मात भलत्यांकूच म्हूण इशू. लोकांचे उलोवन सोंपोन सोंपना. पुलिसांनी कांय जाणां कडले मायक काडून घेतले. आवाज दाबता जाल्यार जनता दरबार कित्याक काय म्हूण लोकांचो प्रश्न. सर आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तर ह्या टायमार आमकां उलोवपाक मेळना. 3 मिनिटां रेस्ट्रिक्शन आसा. वॉट इज द यूज ऑफ दिस? तुमी कितें चिडूंक सोदता? आवाज काडूंक सोदना. जनता दरबार यूज केला तो मोपा एअरपोर्टाचे जे इश्यूज आसा, आमच्या लोकांक कितले जॉब्स मेळ्ळे, कितें जाला हाचेर प्रश्नचिन्ह आमकां आसा. तशेंच टॅक्सी जे आसा जाय सिग्नल घालून दिता म्हणला. मांजऱ्या सायडीचो रोड जॉईंट आसा, ह्या सायडीन वज्री सायडीन जॉईंट आहा. एक्सिडंट म्हाका दिसता आतां मेरेन म्हाका दिसता 10 जाण मेले. कोणी करू शकता? थंय लावड स्टॉप करपाक जायना तुमचे कडेन. एका टिंग टिंग वाजोवंक शकता तुमी. तुका रायट कोणी तुमच्या उलय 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 तू उलय रे. दरबाराचे प्रश्न उलय भाई उलय. मोपा एअरपोर्ट द इंजिन ऑफ ग्रोथ. पयलो आमकां आरोप कितें येतालो प्रत्येक सरकारा सगळे कडेन जाता, पेडण्या कांयच डेव्हलपमेंट जायना. अरे बाबा, तो डेव्हलप करपा खातीर, जॉब मेळपा खातीर, लोकां खातीर कितें तरी इकॉनॉमिक एक्टिविटी जावपा खातीर कितें तरी येवपा जाय म्हणून एअरपोर्ट येयला. तुमचे भाग्य म्हण समजा. कसो प्रत्येक गोंयकारान फायदो घेवपा जाय, तुमी घेवपा जाय. सरकाराक मेळून तुमी काम करपा जाय. एकमतान आमी रावल्यारूच आमकां फायदो मेळपा सोदता, गोंयकारांक फायदो मेळपा शकता. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील आनी मकबूल माळगेमणी. केंद्राची ग्रामीण मित्र स्कीम गोंयांतय चालीक. मुख्यमंत्री केंद्रीय मंत्री श्रीपादान लॉन्चिंग केलें. केंद्राच्या स्किमी बरोबर गोंय सरकाराच्या स्किमी प्रत्येका मेरेन पावोवंक ग्रामीण मित्र वावुरतले म्हूण मुख्यमंत्री उलयलो. उदरगती खातीर ग्रामीण मित्र ही बरी स्कीम म्हूण भाऊ सांगता. ग्रामीण मित्र स्कीम चालीक लावपी गोंय पयलें म्हूण मंत्री रोहन उलयलो. ग्रामीण मित्र जे आहा पळय न्ही, ही कॉमन सर्वीस सेंटर ही लोकांच्या घरापर्यंत पावपा खातीर केंद्र सरकाराची योजना राज्य सरकारान ग्रामीण मित्र म्हणून फुडें हाडल्या. केंद्राच्यो सगळ्यो योजना आनी राज्याच्यो सगळ्यो योजना घरा कडेन बसून डायल 14471 हो नंबर डायल केलो आसत जाल्यार घरा कडेन आमी सर्वीस दिवपाक शकतली. ही ग्रामीण मित्र योजना आसा. IT डिपार्टमेंटाचो आमचो नवो इनिशिएटिव्ह केंद्र आनी राज्य सरकाराच्यो सेवा घरापर्यंत पावोवपाक. ग्रामीण मित्र 400 प्लस आसात. भारताच्या स्वातंत्र्याचे अमृत वर्ष पूर्ण करतात आणि या वर्षी भितर आमचे केंद्र सरकार, राज्य सरकार लोकांक जें बरें जाय, ज्यो ज्यो काही गोष्टी, ज्यो ज्यो काही
वायट गोष्टीचे कारण दवरून लोकांक बरें दिवपाचो प्रयत्न जो आसा तो मेन एक आसा मोदी सरकाराचे नेतृत्व सकयल केंद्र सरकार चलता, डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे सकयल राज्य सरकार चलता. देशभरात पयलीं गोंय आमी आसा जे ग्रामीण मित्राची सेवा सुरवात केल्ली आसा. ग्रामीण मित्राच्या माध्यमांतल्यान आमी एमओयू सायन केला आमचे संजय राकेश तांचे बरोबर मेसेज सीएससी ई गव्हर्नमेंट सर्विसेस इंडिया प्रायव्हेट लिमिटेड, इंडिया लिमिटेड नॉट प्रायव्हेट लिमिटेड, इंडिया लिमिटेड जे गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाचे अंडरटेकिंग आसा तांचे बरोबर एमओयू सायन केला. त्या एमओयूच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यो सर्विसीस तांच्यो सेंटराच्यो मेळटल्यो. त्यो सर्विसीस आमी आतां गोंयांत जे गोवा ऑनलायन आसा ताका इंटिग्रेट केल्ल्यो आसा आनी ताचे खातीर एक व्हीआयई सेंटर स्कीम सर्विसीस आनी गोवा स्कीम्स एंड सर्विसीस एक विंडोतल्यान दिवपाक ताका आज तयार करूंक मेळटले. भारताच्या स्वतंत्रतायेचो आदलो दीस 14 ऑगस्ट हो फाळणीच्या अत्याचारांची काळी याद म्हणून देशभर पाळ्ळो. फाळणी जाली आनी पाकिस्तानांतल्या मुस्लिमांनी लाखांनी बिगर मुस्लिमांक पाकिस्तान भायर करतना तांचेर अत्याचार छळ केलो, अमानुष कत्तल केली, प्रेतांचो खच पडलो. देशभरांत ह्या काळ्या दिसाचो निशेध. गोंयांतय प्रदर्शनां, मूक मोर्चे. पणजे चर्च स्क्वेरा कडेन विभाजन की विभीषिका मूक मोर्चा, मुख्यमंत्री वांटेकार. म्हापशा बस स्टँडार फाळणीच्या दिसा निमतान प्रदर्शन. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तावडे, म्हापशेचो आमदार उपसभापती जोशुआ डिसोज प्रदर्शनाचे उक्तावणाक. आणि तो दीस हो आमच्या स्मरणात रावप गरजेचो आसा. स्मरणात रावप इतक्याच खातीर आयजूय बी शक्ती वावुरतात, कारण ह्या देशांतल्या जाती भेद करपा खातीर, धर्मभेद करपा खातीर काही शक्ती ज्यो आसा आयजूय वावुरतात, तांकां आमी बळी पडपाक जायना. आणि आमकांय ती भारत म्हाका परत एकदा अखंड पळय हें आमचे बुद्धिस्ट आमचे दोळे समोर दवरले जाल्यार आमची प्रत्येक कृती ही देशाक ही पूरक ठरतली. आणि आज जे देशांत काही आतंकवादी किंवा विघटनवादी असे लोक आसात हांचे संदर्भात लक्ष दवरपाक आमकां हें जातलें आणि आज प्रत्येक नागरिकाची ती गरज आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. भोमांतलीं देवळां मोडपाचें सोडा, हात लेगीत लावचे ना म्हूण PWD मंत्री निलेश काब्राल भोमा राष्ट्रीय महामार्ग रुंदीकरणाचे इश्यूचेर प्रुडंटा कडेन उलयलो. आमी मिडिया खातीर भोमा रस्तो रुंदीकरणाचो 3D प्रेझेंटेशन दवरतले. उपरांत जाय जाल्यार भोमा पंचायतीकय दाखयता म्हणून मंत्री उलयला. हो जो आसा तो एक्झिस्टींग रस्तो आनी हांगा अशी देवळां आसा, हांगा ती आमची पोरणी आमची म्हादेवाची देवळां आनी बाकीची अनेक देवळां आसा. हे देवळाक आमी हो एक्झिस्टींग रस्तो आहा पळय हांगाच्यान 25 मिटर काडटा. हांगाच्यान न्ही, हो सेंटराच्यान न्ही, हांगाच्यान. कित्याक सेंटराची जी लायन आसा ती आमकां 40 मिटर आनी 40 मिटर नॅशनल हायवे जाता. सो इट इज अप टू अस टू डिसायड फॉर आतां करपाक. सो आमी डिसायड केला की हो जो आसा हो पॉयंट घेवन हांगाच्यान जे एक्झिस्टींग वता ते घेतले आनी हांगाच्यान आमी 25 मिटर घेतले. सो ही जी देवळां आसा ती डॅमेज जावची ना म्हणटा ताका हात लायनाच न्ही. आनी हांगाच्यान मागीर आतां ते लोकांचे प्रॉब्लम आसा की देवळांक आतां पळय ते कितें करता ते ट्रॅफीक ब्लॉक जाता, सगळें जाता. हांगा आमी एलिवेटेड आमचे ते काली माटी आसा पळय, काली माटयाच्यान अशें ओवरलॅन करून आमी अशें वयर येतले. हो सकयलो हांगा फक्त पिलर येतले अशे 40 मिटराचेर आनी हो तांकां सदांच फ्री उरतले वचपाक येवपाक. हांवें सांगलें की 4 घरां आसा परमनंट घरां ती वयता ती, आनी ही घरां तितून तुमकां खबर आसा 2 घरां पडलेली आसा ती आमी एक्वायर करता. आनी बाकीचे आसा पळय हे एक्झिस्टींग रस्त्याचे सायडीन अशे ते बारीक बारीक हे स्ट्रक्चर आसा पळय ते अरावंड 15-16 वयता. पूण तेंचे खातीर आमी हांगा फुडें पंचायत आसा पळय तेजे खातीर आमी जागो एक्वायर करता हांगा आनी तांकां आमी करून दिता. पूण हांवें ऑलरेडी आमचें 3D प्रेझेंटेशन दवरलां. 3D प्रेझेंटेशना भितर टोटल हांव सगळे आमचे प्रेस भाव पयलीं दाखयतले, जाय जाल्यार परतून ग्रामसभेक वा जे पंचायती आसा तांकां हांव परतून 3D प्रेझेंटेशन दाखयतलें. एक्चुअली खंयचें घर आनी कितें वयतलें तें तांकां दाखयतलें. एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. म्हजी माती म्हजो देश, मातयेक नमन वीरांक वंदन. देशा खातीर बलिदान दिवपी वीरांक खातीर समर्पित अभियान 9 ते 20 ऑगस्ट 2023
देशाच्या सगळ्या पंचायत वाठारांनी करतले अमृत वाटिका. अमृत कलशांतल्यान वाटिकेची माती हाडटले राजधानीन. मातये वांगडा सेल्फी घेवन करात अपलोड. देशाच्या वीरां खातीर समर्पित ह्या कार्यावळीन तुमचो वांटो निश्चित करा. yuva.gov.in च्या संपर्कान रावात. प्रादेशीक आराखडो 2021 TCPन विधानसभेत रिपोर्ट टेबल केलो. सेटलमेंट झोन, नेचर कवर आनी उद्देगीक झोना खातीर लोकांचे सल्ले मतींत घेतिल्ले ना म्हूण रिपोर्ट सांगता. कितल्योश्योच खाजगी सुवाती सेटलमेंटांतल्यान नॅचरल कवरांत घाल्यात. हें करतना स्पॉट इन्स्पेक्शन करूं ना, सर्वे करूं ना. सॅटलायट इमेजीचेर खंय आराखडो खरवडला. 2021 प्रादेशीक आराखड्यातले सेटलमेंट 2021 आरपीत काढले. लोकांक विश्वासात घेतले ना. स्टेट SLCन कांडा केल्यात म्हूण TCP मंत्र्यान TCP कायद्याचे कलम 17(2) सकयल आरपी 2021 गजाली रिवर्ट करूंक सुरू केल्यात. TCP मंत्री विश्वजीत राणेन प्रादेशीक आराखडो 2021 वेलो स्टडी रिपोर्ट विधानसभेत मांडलो. स्टडी रिपोर्टात शेकड्यांनी त्रुटींचेर बोट. प्रादेशीक आराखडो 2021 रिपोर्टा प्रमाण SLCचे प्रक्रियेत शेकड्यांनी त्रुटी. आराखडो तयार करतना समितीन लोकांचे सल्ले आनी हरकती मतींत घेतिल्ल्यो ना. सेटलमेंट झोन रद्द करून नेचर कवर, मायक्रो उद्देगीक झोन, FAR कमी करतना सुवातीर वचून इन्स्पेक्शन करूं ना. झोन बदलतना सर्वेचोय आदार ना. गुगल मॅपिंग, सॅटेलायट इमेजीच्या आदारान झोन बदलले. 2001 आराखड्यांतल्यान सेटलमेंट झोन बदलतना सुवातींचो अभ्यास करूं ना. झोन सायटीर वचन आसतना 1/14 उतारो आनी सर्वे प्लानाच्या आदारान झोन बदलले. 83 MIZ म्हळ्यार मायक्रो इंडस्ट्रियल झोन खाजगी सुवातींनी मार्क केल्यात. 41 लाख चौखण मीटर सुवात MIZ वाठारांत घाल्या. मार्किंग करतना जमीन धन्याक विचारूंक ना. SLCक अशे तरेन नव्यो संकल्पना लोकांचेर थापपाचो अधिकार ना. MIZ वाठारा विशीं स्पश्टता नाशिल्ल्यान 10 वर्सांत एकूय MIZ वाठार करूंक ना. SLCन 9.2 लाख चौखण मिटरात 46 डिझास्टर मॅनेजमेंट सुवाती मार्क केल्यात. चडश्यो लोकांच्या खाजगी सुवातींनी, लोकांक विचारी नासतना. 134 गार्बेज मॅनेजमेंट सुवाती थारायल्यात ते कमांड एरिया, सेटलमेंट झोनांच्या लागसरची रानां वाठार आनी शेतां आनी न्हंया देगांनी. चर्चींच्यो उक्त्यो सुवाती ओपन स्पेस आनी खेळपाचे ग्राउंड म्हूण मार्क केल्यात. इको टुरिझम झोन शेतांनी मार्क केल्यात. केरी तेरेखोलची एग्रीकल्चरल टेनंटेड सुवात इको टुरिझमा खाला सेटलमेंट झोन म्हूण मार्क केल्या. प्रायव्हेट सुवातींनी सॅटेलायट टाउनशीप मार्क केल्यात, मात अजून एकूय डेव्हलप करूं ना. SLCन 2001 आराखड्यांतल्यान 7.17 कोटी चौखण मीटर सुवात सेटलमेंट झोनांतल्यान रद्द केली. लोकांक कोताक धरूं ना. 2021 आराखड्यात 10.62 कोटी चौखण मीटर सुवात सेटलमेंट झोनात घाल्या. 2001 आराखड्या परस 2021 आराखड्यात सेटलमेंट सुवात 3% वाडल्या. आता प्रादेशीक आराखडोच नाका म्हूण झोनल प्लॅनिंग चालीक लावपाचो TCP मंत्र्याचो प्लान. ते वटेन 16B ची प्रकरणां कोर्टात. हे वटेन 16B चे केशीत 17(2) वरवीं वाट मेकळी. तात्पर्य सध्या रिजनल प्लान नासतना केस टू केस डेव्हलपमेंट. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी महेश घाडी. स्क्रीनिंग करून कॅन्सराचेर उपाय सुरू करपी गोंय पयलें म्हूण मुख्यमंत्री GMCत IVF सेंटराच्या उक्तावणाक उलयलो. कॅन्सराचेर स्पेशल ट्रिटमेंट दिवपी नर्सींक बाकीच्या नर्सी परस मायज पगार आनी सुविधाय मेळटल्यो. GMCत IVF ट्रिटमेंट फुकट म्हूण आरोग्य मंत्री राणे सांगता. टाटा मेमोरियलांत 50 नर्सींक कॅन्सराचेर खासा ट्रेनिंग. पुराय देशात गोंय राज्य हे पयलें आसा की ज्या राज्यात ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रीनिंग जवळपास 1 लाखाचो टार्गेट दवरलेलो. 78 महिलांच्या खातीर ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रीनिंग कंप्लीट केलें आनी भितूर जे पेशंटूय बी डिटेक्ट जाता तांकां फर्दर ट्रिटमेंट दिवपा खातीर गोवा मेडिकल कॉलेज असिस्ट करीत आसा. हे गोंय हे पयलें राज्य आसा अशा पद्दतीचें स्क्रीनिंग करपी.
की ज्यो पोस्ट ग्रॅज्युएशन नर्सिंग करून परत एकदा ज्यो गोवा मेडिकल कॉलेजीस आसतली त्यांची स्केल रिवायज करपाकूय आमी दवरतना त्यांची स्केल सुद्दां रिवायज करपाची गरज आसा आनी ती फॅसिलिटी जाल्यार आतां पर्यंत आमी पळयलां की बरेचशे फावटी ऑल नर्सीस आर ट्रिटींग एट इक्वल ना पोस्ट ग्रॅज्युएट करून जी स्पेशल केअर दिता तांच्या खातीर ती फॅसिलिटीज आमी अवेलेबल करतले. This is the first hospital, leave aside government, this is the first hospital in the country that is going to have this IVF treatment free of charge, where no patient is going to be charged. Everything has come through CSR, and this initiative under Dr. Pramod Sawant, which we are taking, we are sending 50 nurses today to do post-graduation in oncology to Tata Memorial. So that before that new hospital starts, we'll already have a team of people. So you should go and see the center yourself. It is one of its classic work. It's an international standard center that will not be beaten. No center of the international standard. You go to Belgium, you go to US, you go to UK and see the Goa Medical College IVF Center. RS Scientific has put it up to an international standard. मथुरांतलो श्रीकृष्ण जन्मभूमीचो जमीन मालकी हक्काचो वाद सुप्रीम कोर्टात. श्रीकृष्ण जन्मभूमी ट्रस्टान 13.5 एकर जमनीचेर दावो केला. तातूंत शाही ईदगा कडेन आशिल्ली जमीनूय आसा. सुप्रीम कोर्टान सगळ्या पार्टींक नोटीस काडल्या. प्लेस ऑफ वर्शीप एक्ट आनी 1968 कबुलातीच्या आधाराचेर शाही ईदगा सुवात आपली म्हणटा. ट्रस्ट ज्ञानव्यापी प्रमाण सर्वे मागता. शिरोड्या साकरवा रस्त्यार बालरथाक एक्सिडेंट. ड्रायव्हर, हेल्पर आनी 5 भुरग्यांक माल लागलो. दनपारां हायस्कुलाच्या भुरग्यांक सोडपाक वतना एक्सिडेंट. ड्रायव्हर, हेल्पर आनी एका भुरग्याक चडूच मार लागला. ड्रायव्हर आनी भुरग्यांक मडगांव हॉस्पिशियोत जाल्यार हेल्पराक शिरोड्या एडमीट केला. बाकीची 4 भुरगीं डिस्चार्ज. पणजे पाट ह्या रस्त्याची फोंडकुलो भरूंक खडी घाल्या खरी, दामर घालेंत ना. थंयच्यान यो वच करताल्यांक त्रास. स्कूटर, मोटारसायकलवाल्यांक जीव मुठीत धरून वचचें पडटा. सरकारान सगळीं फोंडकुलां जाग्यार घालता म्हणून सांगिल्लें, उतर पाळचें म्हणून लोक मागता. खासा रिपोर्ट. फकाणान म्हणटा की फक्त खोड्यो घातलेल्यो दिसता आनी डांबरूच घालून नाशिल्लो म्हणून तो पावसान व्हावन गेलो. जंय आर्ट एंड कल्चर बिल्डींग आसा थंयची गजाल खरी जाल्या. सरकार पणजे स्मार्ट सिटी करपाक वावुरता जाल्यार दुसऱ्या वाटेन हे पणजेचे स्मार्ट रस्ते पळया. हो पाट्यावेलो रस्तो. रस्त्याक पडिल्ले फोंडकूल जाग्यार घालूंक थंय खडी घाला, मात डांबराचो पत्तोच ना. थंयच्यान वचपी स्कूटर, मोटारसायकलवाल्याक अशी सर्कस करची पडटा. सरकारान फोंडकुलां जाग्यार घालता म्हूण सांगिल्ले ते उतर पाळचे म्हूण लोक मागतात. गाडी खड्ड्यान वयता फाल्यां समज कोण पडलो कितें जालें हो गव्हर्मेंट येतलो. म्हाका दिसता एक वेळ थंय जर तो फोंडकूल आशिल्लो, तो फोंड आशिल्लो जाल्यार सुद्दां लोकांक इतके त्रास जावचे नाशिल्ले. पूण ह्यो अश्यो बिश्ट्यो खोड्यो घातल्या म्हणून लोकांक ताजो चड त्रास जावंक लागला. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.